कवितेचे नाव हावी वेस घालता. कवी अँड्रू एल डुकुन्ना. गांव सगळे भोंवतात पळय मारनमीचे वडले वाघ. आमगेर कित्या एकली येनान आम्मा म्हाका वेगी सांग. बुटकुळ्यान पाव तांदूळ ना, मुटकेन सिसची पॅजी ना. आमगेर कित्या वाघ येता, शेजाऱ्यान आसचे पळय पुता. पंडित एकल्यान पाळ हाडला, पिडा सगळी दावंडयता मुळा. आप्पा विशीं ताका सांग्या, सोरो पियेन अशें करूंक माग्या. पाळा कितली जरोन दिल्या रे, सोऱ्या पिडा रावाना पुता. आप्पा तुजो पियेता म्हणू कोणाय लागीं सांगू नाका. किनकुळे हालोवन नारदा येता, पदांनी हासयता जाक्का मादिना. तांकां हेवशीन आपोंगी आम्मा, आमगेर गावदीन तांची गाना. किनकुळेचो नाद आयकून पोटा बूक कशी तांबत. दनया लागीं पातां दिवच्या, नारदाचे रगलेस नाकात. दनया घरा राम आयला, दनया दुवेक बेसांव दिला. ईश्वर देवी प्रसन्न जाला, वज्र वैभव मेळटा मुळा. कोडक्याक आमच्या रामा येना, देडकीनांतल्यार भिमा येना. वज्र वैभव आमकां नाका, तुंसपुता वज्र म्हाका. तानिया कोरागा काळे सारावन दनया घरा पिर्लूक पुंगता. सेरभर तांदळान कंडी भरता, तनिया मामाचे तोंड फुलता. जोर भूक लागता आम्मा, हामी वेस घालता आम्मा. दनया घरा नासून येता, पोतेंभर तांदूळ हाडता. जोर भूक लागता आम्मा, हामी वेस घालता आम्मा. दनया घरा नासून येता, पोतेंभर तांदूळ हाडता. देव बरें करूं.